बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमचे सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या निमाणे नव्यानाचो विशय बाग्यून झुजे ओगेपणाचो नमुनो. आयज संवसार ओगेपण म्हळ्यार आंग काडटा. बोवाळीची संस्कृताय वाडत वेता. असली परिस्थिती ओगेपणान सरभणीची येवजणेन मोलाचो वांटो घेतलो बाग्यून झुजे आमकां नमुनो. देव आमचे कडेन उलयत आसा, पूण जायते फावटी तें आमकां आयकूंक येना. ओगेपणांतल्यान आमी देवाचो ताळो आयकूंक, ताची खोशी करूंक आयचो विशय आमकां उलो दिता. तर आयचे मिसांत वांटो घेतना बाग्यून झुजेची देख घेवन ओगेपणांतल्यान देवा कडेन संबंद बांदुया. आणि प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे पवित्र मिसाचे बेडेन फावो ते परी आमी आयती जावचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करून दूख धरून सोबी सांगता म्हणुया. हांव पातकी सोदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तरान चारून वायट आनी बरें सोबत हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोल अपराध. हे बासत बायको सदांच सांकवार मारे सगळ्या देवदारांनी बाबतात. आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करून प्रार्थना. सोड पवित्र देव आमची काकूट करूं आनी आमची पाकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आयचे नोवेनाचे निदेसांव मिडयला रोजारियो मिरांडा आनी फामील. निदेसांव आमी ह्या आल्तारा मुखार दवरतना जायतीं आमची भावा भयणी कश्टावतात. जायतीं आमची भावा भयणी हॉस्पिटलान आसात, ICUन आसात, होम आयसोलेशन आसात. तांची सगळी मागणी ह्या आल्तारा मुखार दवरतना देवाक जायतीं बेगूनय तांच्या जिवितान मेळून दी म्हूण खतखत्यान आमी हे मिसाचे बलिदानान मागतले. प्रार्थया. सोर पवित्र देवा, आमच्या मोगाल बाबा, तूं आमचे स्वतंत्रतायेचो आनी आमच्या तारणाचो धनी. तुज्या पुतान विखरायलेल्या रोगतान दोळ्यालायन तुवें आमकां सोडली. तुजे कोडचे घेतिल्लें नवें जिवीत सांबाळूंक आमकां करपा दी. आनी
सगल्या वायटा विघ्नांनी निरंतरी आमकां राखून दवर. आमचे सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राज वचून सासनाच्या सासनाक धोर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. पावलून पिसिदाच्या आंतियेकेन पावतोच जुदेवांच्या देवस्थानात उबा रावन म्हटलें, म्हज्या भावा भयणीनो, अब्रामाच्या कुळाच्या पुता धुवानो आनी तुमच्या मदें देवाक भेटयलेल्यानो, हो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला. जेरुसालेच्या लोकान आनी तांच्या फुडाऱ्यांनी जेजूक वळखनासतना न्हय म्हूण सोनवाराच्या सोनवारा वाचतात ती प्रवाद्याची उतरां सजमोन आसतना तांचेर मरणाचें फर्मण मारलें आनी ती वाचतात ती प्रवाद्याची उतरां सजमोन आसतना ताचे मरणाचें फर्मण मारलें आनी ती घडोवन येतशें केलें. ताका जिवेशी मारूंक ताका कसलेंच कारण मेळूंक ना. तोरूय तांचेर मरणाचें फर्मण मारूंक ताणें पिलाता कडेन मागलें. ताचे विशीं बरयलोलें आसलें तितलें शांती पावल्या उपरांत ताणें ताका खुर्सावेलो देंवयलो आनी एका समाधींत निकिपिलो. पूण देवान ताका मेलोल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी गालिलियांत सावन आपणा बरोबर जेरुसाल्याक गेल्ली तांकां जायते दीस तो दिश्टी पडलो आनी पोरचे मुखार हें आजून ताचे साक्षी. जे देवान आमच्या पुर्वजांक वासावण्यो केल्ल्यो थंय आमी ताच्या भुरग्यांताय जेजूक पुनर्जिवंत करूंक ताणें पाळ्ळ्यो म्हूण आमी तुमकां परगट करता. खरेंच दुसऱ्या स्तोत्रांत अशें बरयलोलें आसा, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. देवाचें उतोरें. आमचो साबाक, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. सगळीं म्हणुया, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. सियोन म्हजें पवित्र पर्वतार हांवेंच म्हज्या राजाक बासायला. सर्वेस्वराचो निर्णय हांवें परगटलो. सर्वेस्वरान म्हाका सांगलां, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. साबाक, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. शेकांचेक सगळी प्रितूम तुजे आदीन करतलो. लोकगोंदीचे बेटकायडेन तुजी पदवी मेळटली. कुंभाराच्या मोडके भाशेन ताची कूड करतलो. साबाक, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. आतां राजानो सोजमून घेयात. संवसाराच्या राजकारभारानो चोत्रायेन चलात. सर्वेस्वराची सेवा करात. ताचे बेळ दवरात आनी थोरथरून ताका पांयां पडात. साबाक, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. उद्गार. जेजू म्हणटा, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं.
तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताची आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचे उतर जाले पूण ती एकठांय जिवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो 2 वर्स मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली ताणें तशें येवजिल्लें आसतना ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो दुतान सांगलें जुजे दाविदाचे पुता मारेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भिवू नाका कित्याक तिच्या कुचव्यान गोर्म आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी सोबावला ती एका पुताक सोम दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलें कित्याक तो आपले पोरजेक पात काडणी सोडयतलो सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलें भल्याक एक आंकवार चली गोरबीस जातली आनी तिका एक पोट जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतलें हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगळें घडलें न्हिदींतलो उठून देवदूताच्या हुकमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोटीन कशी तिका सांगाते घेतली आनी तिणें आपल्या पुताक जल्म दिलो तो दीस पर्यान तांचो एकवट जावंक नासलो आनी ताणें जेजू म्हूण बाळकाक नांव दवरलें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकानी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या भाव भयणीनो हे दीस जावन आसा मारेकार दीस भिरांतीन जायत्या जाणांचो जीव सोंपला जायतीं जाणां हॉस्पिटलान आसात ICUन आसात होम आयसोलेशन आसात सगल्यांक भिरांत लागली आमचो वेळ केन्ना येतलो केन्ना हांव ह्या संवसाराक दोळे धांपतलो सगल्यांची एके भाशेन मनां उचांबळ जाल्या आनी कित्याक लागून ही महामारी पिडा जी आयलेली आसा ताका लागून असल्याच हुस्क्यान बरोवन आयज आमी पळयता जायतीं जाणां वॅक्सीन घेवन धांवतात फुडें वॅक्सीन घेवन कितें तरी बरें जातलें म्हणून जायतीं जाणां घेतात असलोय हुस्को म्हजो जालोलो म्हजे डॅडीक पार्किन्सन जालां देखून हांवें आमच्या फॅमिली डॉक्टराक फोन मारलो आनी विचारलें डॅडीक अशें अशें आसा डॅडीन वॅक्सीन घेवची ओ ना घेवची आनी दोतोरान जायत्यो वस्तू म्हाका सांगल्यो वॅक्सीन घेतलें जाल्यार अशें जातलें वॅक्सीन घेयना जाल्यार तशें जातलें पूण आखरेक ताणें म्हणलें थाराव तुजो डिसिजन इज योर्स आमी पळयता जायते दोतोर आमकां सांगतात बट निर्णय थाराव आमचो द फायनल डिसिजन इज आर्स आनी अशें म्हणटा आसतना 2 वस्तू ताणें आखरेक म्हाका सांगल्यो आनी तें म्हणल्यार सांगूंक लागलो आयज आमी पळयता जायतो लोक मास्कांक घालिनासतना अशीं भोंवतात पूण तुमी याज्ञिकांनी दोतोर म्हाका सांगता लोकांक शिटकावंक जाय आनी कित्याक लागून तो म्हणूंक लागलो 2 वस्तू हांव एका याज्ञिकाच्या जिवितान पळयता पयली वस्त फादर तुमच्या हातांनी देवाचो पावर आसा म्हणजे इन युअर हँड्स देर इज द पावर ऑफ गॉड वर्किंग दुसरी वस्त ताणें सांगली फादर तुमकां जायती म्हायती आसा यू हॅव लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन आनी जेन्ना तुमी लोकांक सांगतात लोक आयकतात ही पयली वस्त ह्या दोतोरान म्हणली म्हज्या काळजाक लागली आनी हांव खुशाल जालो ह्या दोतोरान म्हणली एक याज्ञिकाच्या जिवितान कितें आमी पळयता काय ही कृपा जी आसा ते याज्ञिकाची सोयीन काय इज इट द नेचर ऑफ द प्रिस्ट ना देवाचे आपोणे ताच्या जिवितान आयले आनी आपोणे घेवन तो वाडलो जायतीं वर्सां थियोलॉजी फिलॉसॉफी जायती शिकोवप ताणें केलें आनी उपरांत एक याज्ञीक जाता जेन्ना भीष्म साहेब ताका मागता आनी खरेपणी जेन्ना एक याज्ञीक जाता तेन्ना देवाची कृपा ताच्या हातांतल्यान
ताचे उतरांतल्यान साक्रामेंतांतल्यान मिसाच्या बलिदांतल्यान लोकांक पावता आनी ताका लागून जे दोतोरान म्हणलें तें सारकें जावन आसा तुमच्या हातांतल्यान देवाचो पावर आमकां पावता थ्रू युअर हँड्स गॉड्स पावर इज रिचींग अस आनी प्रतीच्या भाव भयणो आयच्या दिसाचो नियाळ कांय बरे भाशेन आमकां उगडास करता बागेवन झुजे गोंय आरसो मोनपणाचो आरसो ओगेपणाचो खरेंच बागेवन झुजे ओगेपणान आपलें जिवीत जालें काय ही वॉज क्वायट ऑल थ्रू हीज लायफ कांयच उलोवंक ना काय आमचे मुनचे सोयम आमी पळयता कितलीं जाणां आमी कितल्या मनशाक आमी मेळ्ळ्या कितलीं वर्सां आमी पळयल्यां कितलीं मनशां आमचे सामकार आयल्यां हाव मेनी पीपल वी नो हाव मेनी पीपल वी इंटरॅक्ट कितल्या जाणां लागीं आमी उलयता कितलो अनुभव आमकां आसा वी हॅव लॉट ऑफ पीपल टू सी अशें पळयता आसतना मनशाचें सोयम आमच्या दोळ्या मुखार येता थोड्यांक आमी पळयता चड उलयतात टॉकेटीव म्हणजे देर इज नो टॉपीक अंडर द सन दे कॅनॉट स्पीक उलयत रावतात तुमी पळयलां आसतलीं आय डोंट हॅव टू टेल म्हाका सांगूंक गरज ना पूण ताचें सोयमूच तें उलोवपाचें दे इन्वेंट स्टोरीज दे टेल अस आनी आमी बाबडी पळयतात उलोवपाचे गूण टॉकेटीव ताचें सोयम जावन आसा थोडीं जाणां आमी पळयता ताचे मुखा मळार एक हांसो आसता ते जस्ट रेडिएटिंग दॅट स्मायल वीच इज देर ऑन अस आमकांय हांसूंक येता ह्या मनशा सोयम तांकां आसा आमकां ना वय पूण दॅट इज वन ऑफ द नेचर ऑफ ह्युमॅनिटी दुसऱ्यांक हांसोवपाचें थोड्यांक आमी पळयता रागाचे मनीस म्हणजे तांकां पळयल्यार आमकां भें दिसता आमकां भिरांत दिसता आमी आंग काडटा रागाचे मनीस थोडीं जाणां आमी पळयता ताचें सोयमूच जावन आसा झगडेकार आमी म्हणटा फायटींग कॉक्स म्हणजे एदेचे वस्तूक लागून केस्तांव करूंक फायटींग कॉक्स हेंवूय जावन आसा मनशाचें सोयम थोडे जाणांक आमी पळयता कांय बरीं मोगाळ मनशां तीं लवींग पीपल आनी होच मोग ते मनशाक वळाक दाखयता आनी आमकांय मोगाळ कोरण्यांनी आमचें जिवीत फुडवून करता आतां मनशाचें सोयम इट इज नॉट कंप्युटर एकूच भाशेचें न्हय ऑल ऑफ अस आर युनीक म्हणजे वेगवेगळे मनशाचे सोयम आमी पळयता दुसऱ्याक व्हडलें उलोवंक जाता दुसऱ्यांनी व्हडले फ्रेंड्स करूंक जाता दुसऱ्याचें जिवीत खुशाल आसा म्हजें जिवीत कांय ना म्हजें सोयम जावन आसा एन एम्प्टी बॉक्स कांयच ना थोडे फावटी दुसऱ्यांक सोर आमी करता वी कंपेर आसत तो कितलो बरो तें कितलें बरें वी कंपेर आसत देवान आमकां सगळ्यांक वेगळी रचय म्हणजे युनीक हांव आनी दुसरो कोणूच ना इट इज मी आनी हांव दुसरें हांव आनी कोणूच ना गॉड हॅज मेड अस सो स्पेशल विचित्र तरेन आमकां वयर काडलें आनी मनशाचें सोयम जावन आसा म्हजें सोयम आय कॅनॉट बी एनादर सेल्फ म्हणजे हांवूच आनी ताका लागून आमी आमचे मनशे सोयमाची तोखणाय करूंक जाय वी शूड लर्न टू एप्रिशिएट माय नेचर म्हाका देवान असो रचला हें जावन आसा म्हजें सोयम आय शूड एप्रिशिएट हांवें म्हजी तोखणाय करूंक जाय आनी रचल्या देवाची तोखणाय करूंक जाय देवाक शिराप घालूंक न्हय म्हाका असो आनी तसो कित्याक रचूंक ना काय म्हणून आयज बायगोन झुजेच्या जिवितान आमी कितें पळयता हो नियाळ आमच्या दोळ्या मुखार दवरतना मावनपणीचो आसरो अ मिरर ऑफ सायलन्स नियाळटना उगडास येता काय आमकां खरेंच ओगोच रावलो तो बायगोन झुजेच्या जिवितान आमी पळयता तो जावन व्हरता एक कामाचो मनीस अ हार्ड वर्कींग मॅन आपलें कुटूंब कशी भाशेन वयर काडूंक जाय तोवयाचें काम करून आपलें पोट भरूंक आपल्या कुटुंबाक वयर काडूंक तो भावुरलो आयज आमचे बाबायांक आमी व्हडलीं जाल्यात आमी घडये ल्हान आसतना आमचे बाबायांनी जायते त्रास आजून पासून काडटा समटायम्स वी डोंट नो हाव टू वॅल्यू आवर फादर्स हात जोडून पांय जोडून जायते त्रास करून आमकां वयर काडल्या आमचे बाबायची खरेपणी आमी तोखणाय करूंक भोव गरजेची भाग्योन झुजे अशें आमकां करूंक शिकयता आपले
हातांतल्यान आपल्या वावरांतल्यान ताणें कुटुंब सांबाळलो आनी वयर काडलो. दुसरी वोस आमी पळयता बायगून झुजाच्या जिवितांत तो एक जबाबदारेचो बापूय जालो, अ रिस्पॉन्सिबल फादर. कसली जबाबदारी व्हडली वो ल्हान ती करूंक जाता वा करूंक जायना, हांवें केल्या आनी कशे भाशेन केल्या. बायगून झुजाच्या जिवितांत आमी पळयता कितें ताणें केलें. स्वप्नान ताका देवदूतान आडायलो, धांवूंक तो सोदतालो, पळोवन वचूंक तो सोदतालो, रनिंग अवे फ्रॉम द रिस्पॉन्सिबिलिटी. पूण ना, आखरेक तो चिंता कितें बरें तें आनी आपली जबाबदारी व्हड करून घेता, आपल्याक बापूय म्हणून विचून काडला आनी बापायची जबाबदारी व्हड करून घेवन सायबीमाय आनी बाळका जेजूक राखूंक तो वावुरता. जबाबदारेचो बापूय. आयज आमी पळयता कितले आमचे बापूय हीच जबाबदारी व्हड करून घेवन जाय ते तुफानाचो फुडो करून आपल्या कुटुंबाक राखतात आनी सांबाळटात. जे ओतरूस येवचे आसा आपणाचेर घेता, आपल्या भुजांचेर घेतात, पूण आपलो कुटुंब शांतिकाय मोगान आनी कांयच ओतरूस येनासतना असले तुफानांतली सारवार करतात. कितले बापूय आसात आमचे आयज खरीतपणी ते जबाबदारेचे नमुने कशे आमकां सगल्यांक सुचयतात. आमी जबाबदारेची मनशां आसा. आनी आखरेक पिडीच्या भावभयणीनो, बायगून झुजे व्हरतलो कसलो मनीस देव भिरांतीचो, गॉड फियरिंग. देव भिरांत म्हणजे देवाचे पावल आनी चलतलो. जर तर देव भिरांत आमकां ना, कोणाचीच भिरांत आमकां ना, आपल्याक जाय तशें आमच्यांनी करूंक जाता ना. पूण बायगून झुजे देव भिरांतीन देवाच्या पावलांनी देव जे कितें ताका सुचयतालो देवदूतान जें आमकां ताका सांगलें तें सगळें तो मानून घेता आनी फुडें वयता. देव भिरांत आमच्या जिवितांत भोव गरजेचें. आयज भिरांतूच न्हय पूण भायली भिरांत पासून आयज आमकां आयली आसा. वी आर टेस्टेड टू द कोर. आमची भावार्थाची तपासणी जाता ह्या दिसांनी आनी मारेकार दुयेंस ते आमचेर आयले आसा. जायतो लोक हॉस्पिटलांनी आसा, जायतो लोक मरून गेला. आमची सोयरीं, आमची घरचीं, म्हजी मांव, म्हजी भयण, जायतीं जाणां सोंपून गेल्या. आयज इट्स अ टेस्ट ऑफ आवर फेथ. तिच्या भावभयणीनो, ह्या वेळार देव भिरांत वय आमकां जाय जेजू सांगता त्या पावलांनी आमी चलूंक जाय. जायतीं जाणां थोडे फावटी आमी विसरता, खंय आमी वेता पळयता. हें मनशापण जें आसा थोडे फावटी आमीच व्हड म्हूण करता. पूण ह्या वेळार आमचे लागीं हातीन कसलोच पावर ना. वी आर हेल्पलेस. खंय आमी करता, कितें आमी करता, खंय आमी धांवतले. वी आर रियली रियली हेल्पलेस. आनी ह्या वेळार देवाचेर पातयेवंक भोव गरजेचें. देव भिरांत आमकां आसूंक जाय. देवाची भिरांतीन देव सांगता त्या पावलांनी चलुया. बायगून झुजे होगेपणाचो नमुनो आमकां म्हणला, होगेपणाचो आरसो आमकां म्हणला. आपल्या जिवितांतल्यान होगेपणांतल्यान सगळें ताणें केलें. व्हडलो बोबाळ ताणें करूंक ना. आयज तियाक जाता जाल्यार व्हडले व्हडले एनावन्समेंट करतात, व्हडलीं व्हडलीं कांतारां म्हणटात, असलें कांयच विचीत ताणें करूंक ना. पूण सादेपणान होगेपणान आपली जबाबदारी बापूय कसो कुटुंबांक ताणें वयर काडलो. हेंच होगेपण पितीच्या भावभयणीनो आमच्या जिवितांत आसा आनी देव भिरांतूय आमकां आसा. आनी हे मनशां स्वयं जे आमचे आसा आनी हातूंतल्यान आमी देवाची तोखणाय करूंक जाय. आमच्या जिवितांतल्यान देवाची मोहीम आमी वाडोवंक जाय. हें जावन आसा मनशाचें उलोवपाचें आनी गायन करपाचें आनी दुसऱ्यांक वयर काडपाचें सगळें जें आसा. पूण वदीक करून देवाची मोहीम जोडून बायगून झुजे जावन आसा आमकां एक नमुनो. आनी होच नमुनो आयज खरीतपणी आखरेक आमी आसा, आखरे दिसाक आमी आसा नोवेनाचे. बायगून झुजे खरेंच एक जबाबदारेचो, देव भिरांतीचो आनी अदीक करून मोगाचो बापूय जालो. ह्याच मोगाच्या बापायक, जेजूच्या बापायक ताका आमी मान दितना आमच्या जिवितांत आमचे बापाय खातीर आमी मागुया. जायतो वावर, जायतो कोर्स तांणी काडला. तांच्या जिविता खातीर आयज संवसार जो हे उदृश्टाक सांपळलो आसा देवान आमकां राखूं आनी सांबाळ म्हूण खतखत्यान हे मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. आमेन.
उभी राहूया आणि आमची मागणी आता बाबाक आम्ही उबारूया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी बाजवून जुजेक भेटयलोल्या वर्सान ताचे भोगते विस्तारून पोटचेक देवा लागीं हाडूंक पावलां मारूंक बापाचें बळ तांकां मागुया. आमच्या सरकारान उदरगत करतना पोटचेक लुकसाण करून न्हय पूण पोटचेचें बरेपण मनांत दवरून आपली पावलां घालूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमी बाजून जुजेचे देवस्थान करतल्याने बाजून जुजेचो ओगेपणाचो व्हडचो शेगूण आपणावन देवाक उदीक आनी उदीक लागीं सरूंक आनी हे वरवीं कुटुंबान समुदायान गांवांत आनी वावराचे सुवातेर ताकाच गोवाय दिवंक बापाचें बळ आमकां मागुया. ह्या नोवेनाच्या मिसाची मांडावळ करतल्याने आपल्या उक्तेपणांतल्यान पवित्र सभेची सेवा चालू दवरून बापाचो आदार तांकां मागुया. ह्या वेळार आमची मागणी आमचे खासग्यो गरजो बापाक आमी उबारूया. भोव सगळीचे बापा आमची मागणी आमी तुज्या मुखार घातल्यान पूण जाय ती आमची मागणी आमच्या काळजांत आसात ती सगळी तूं ओळखताय ती आमच्या फायद्याक पडटा जाल्यार तूं आमकां फावो करून आमी तुजे लागीं मागता. ही आमी मागणी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पवित्र देव बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्रेच्या दागाक सर्वेस्पर मान. सर्वेस्परा आमच्या देवाक तुजे कुटुंबाचें बलिदान दोळ्यान मानून घे. तुवें आमकां फावो केलें ती देणी आमी होगणायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखान आमी सलामती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच राखून दवर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची कालसां बाहार होया. आमी सर्वेस्पर
सर्वेस्पराक आमच्या देवा देन वासूया Kushami Guru Baba. सर्वेस्परा पवित बाबा सोरकाली आमी तुका वखाणूक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वखाणणी वर्त्या दोबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्काची बली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारदी जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बली जावन मारलेलो आनी तो मरना पूण सासणाक आसा जिरो देखून पास्काचे संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोलदोलपार निरंतरी गायतात तुजे मुखार बाबा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोद तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशयेन खोस मरून सुसुकब्याचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर वची तेच परीन जेवण जाता आसतना खावस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची खावस नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचे भोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनचे पासत तें वारवतलो हें म्हज्या रोगरासा करात Bavardaco good for gotuya Samya Jesu Aliyo Dogata Ami Eta Sitte Pieta Viveta Titu Volvo Vareso Ami Tuce Mora Potota बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची खावस तुका समोर दिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन भासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आकृपितमेचे विस्तावलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापाक फिलीप मेरी फेराव आमच्या गवली बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान पाडू पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची कातलीत कर तांकां तुजे सागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोड सरीत मुखां मोळ पळोवंक फावो कर आमां समेस्तांची दया करून आमी मागता अशी आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तेचो पोती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दोत उता आनी सोर काली तुका मानवता त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता
त्याच सुता पोविदात्म्याच्या एक पोरा सोर पोदवेदार बापा सोरवंदोरानी भोग तुका सासनाच्या सासना प्रितीच्या भावनेनो ह्या कोश्टोतल्या संवसारांत देवाची बुजवण आनी देवाची बेगोणी आमकां सगल्यांक फावो केल्या प्रमाण जी भिरांत जी आसा जे दुयेंस मारेकार आयिल्लें आसा जायत्या जाणांचो जीव सोंपला जायतीं जाणां हॉस्पिटलांत आसात ICUन आसात कोश्टवतात तांचे खातीर मागतना सगल्यांक देवान आमकां राखूं आनी सांबाळूंक आनी जी कोण आमचे डॉक्टर्स आसात नर्सीस आसात जायतो भाव ते पोरचे खातीर करतात ताकाय देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आमची मागणी आतां बापाक उबारुया आमचे बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां चालें दिवं नाका पूण वायटांत दी आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांत दी आमकां दी भार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे आनी आमी बोर वर्षान उतरायता तर आमकां तुजें उदार काकुतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सर्व आकांतांत दी वाटय कित्याक रुवाजोदगी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाची आसा तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमतान म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस काल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सुम्याची शांती सुद्दां खाल तुमची सवी आसूं एकामेकाक माये मोगान शांती दी देवाचे शरीर संवसाराचे पाप आमची काकूट कर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप केले आमची काकूट कर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप केले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळेचे जेवणाका पयल्यान ती सोखली आमी सुभागली सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूणचे एका दुतांस म्हाका लागलो
प्रार्थना भोव मोगाल बापा दोळ्यान तुवें आमची सोडवून गेल्याय तर दोळ्यान आमकां सदांच सांबाळ तुज्या पुताच्या कोश्टा मोन्ना वरवीं तुवें आमकां सोडयली तशेंच ताच्या पुनर्जवानपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सोर्वेस पोर तुमचे सोबी आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा सोय सोय सर्वेस्परांत वचून ह्या